साहेब आज हंगा एक अमोनिया लिकेज तो एक इन्सिडेंट जो एक बोटी ताजेर साहेब तुमचे किते म्हणणे आसा ह्या इन्सिडंटाचेर? म्हाका आतांच कळ्ळो कितें असो इन्सिडंट जाला म्हणून. आमचे लोकल्सांनी म्हाका सांगले कितें हंगा एक बोटीचो आनी स्पेशली अमोनिया जी येयलेली आसा आनी तेजो खंय तरी लिकेज जाला म्हणून आनी एक बोवाळ जाला म्हणून इमिजिएटली हांवें जो फायर ब्रिगेडीचो इन्चार्ज आसा ताका हांवें फोन करून तेजे कडसून इन्फॉर्मेशन घेतलें कितें जालां. हांव मुद्दाम हे सायटीचेर पळोवपाक लागून येयला. खरेंच तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कितें हे जो इश्यू आसा आमचो अमोनिया टँकीचो हो एक सारको टायम बॉम्ब कसो आमकां आख्खे मुरमाव गांवकारांक लागून आसा. आनी आयज ह्या टायम बॉम्बाक लागून आमी कितलेदां हो इश्यू हांव रेज करीत आसा. स्पेशली एसेंब्लीन सुद्दां हांवें हो इश्यू रेज केल्लो आसा. कित्याक जी अमोनिया टँक आसा आनी अमोनिया म्हणटा तो एक डेंजरस प्रॉडक्ट आनी हांव एवरी टायम मागतालो तेंचे कडेन कितें बाबा हेजे मॉकड्रील जावचे म्हणून. मॉकड्रील कशें जाता कोण करता आमकां पब्लिकांक आनी आमकां एज अ लोकल रिप्रेजेंटेटीव आमकां कांयच खबर नासता. आयज जेन्ना मॉकड्रील जाता जाल्यार हेज्या भितर पब्लीक इनवॉल्व आसूंक जाय. इन केस ऑफ एमर्जंसी पब्लिकांक कळोंक जाय बाबा कशें प्रिकॉशन घेवंक जाय. सो जे मॉकड्रील जाता पळय तेजे भितर जाता काय जायना तें आमकां खबर ना. कित्याक इट इज अ रेस्ट्रिक्टेड एरिया ऑफ एमपीडी कोणाक भितर वयपाक मेळना आनी पब्लिकाक तर खबरूच आसना फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार हूय कोणाक इफेक्ट जातलो. इफेक्ट म्हणटा पब्लिकाक जातलो. सो पब्लीक शूड नो बाबा हेजें प्रिवेंशन कशें करप आनी कशें घेवप. आयज खंय तरी हो इन्सिडंट जाल्लो आसा. ही बोट आमकां दिसता ही बाबा हांगा येयलेली आसा. सेंट ओस्लो सेंट ओस्लो म्हणून ही बोट हांगा आसा जी येयलेली आसा. आनी सकाळी जेन्ना ती अमोनिया घेवन येयलेली आसा आनी जेन्ना ते डिस्चार्ज तेंचे चालू आसलेले बोटींसून जे अमोनिया टँक आसा थंय स्टोर करपाक लागून तेंच्यांनी जो तेंचें काम चालू आसलेलें तेन्ना थंय तरी इन्सिडंट जालो आनी थंय तरी ती अमोनिया आसा ते लिकेज जाली. सो लिकेज जायना बरोबर इमिजिएटली ते बंद दवरले फायर ब्रिगेडीक आपयले आनी आतां खंय तरी म्हाका दिसता ती कंट्रोलान आसा. बट खंय तरी तेंचे रिपेरींग वर्क चालू आसा आनी सद्या तेंच्यांनी स्टॉप दवरलेले आसा. म्हाका कितलें सोदता कितें देवाच्या कृपेन दामबाबाच्या आशिर्वादान आयज खंय तरी हो जागो जो आसा ती अमोनिया टँक आसा तेजे सायडीकूच आमचो खापरेश्वर आसा. खापरेश्वराच्या आशिर्वादानूय हांव म्हणूंक शकता कित्याक हो इन्सिडंट जो आसा पळय खंय तरी टाळ्ळो. समज असो इन्सिडंट जाल्लो एक वायट जाल्यार कोण जबाबदार आसलो? आयज हेजी जबाबदारी कोणूच घेयना आनी हांव आजून पर्यंत सांगता हो टायम बॉम्ब आमकां आमच्या मतदारसंघान आमच्या कॉन्स्टिट्युएंसीन नाका. हो शिफ्ट करचो जशी आय ओ सी टँक जशी शिफ्ट केलेली आसा सगळी हो अमोनियाचो जो टँक आसा जे जुवारी एग्रो कॅमिकल तेचो हे आसा ओनर्स आसा तेंच्यांनी तो शिफ्ट करचो. आनी हांव एमपीडीकूय सांगपाक सोदता अशे डेंजरस जे प्रॉडक्ट्स आसा जे आसा ते एका टायमाचेर तेंच्यांनी स्टार्ट केले ते सोडून दी. बट आतांच्या काळान आनी आतां जें पॉप्युलेशन हांगा वाडपाक लागलेलें आसा म्हाका दिसता हो हांगासून शिफ्ट करपाची गरज आसा. आनी तेज्या लागून म्हाजे टोटल प्रयत्न आसतलो. हांवें पयलींय तुमकां सांगलेलें आसा हे अमोनियाचे जे आसा ते ट्रान्सपोर्ट करता पळय ते इल्लिगल ट्रान्सपोर्ट करता. हांव डायरेक्ट तेंकां एक्यूज करता कित्याक इल्लिगली ते थंयसर ऑपरेट करता. कित्याक तेंकां जी सेफ्टी घेवंक जाय जेन्ना अमोनिया टँक फील जावन तो वयता तेज्या फाटल्यान फायर ब्रिगेड आसूंक जाय फुडल्यान एस्कॉट आसूंक जाय पायलट आसूंक जाय ते कसलोच तो नॉर्म्स फॉलो करना. तेंची दादागिरी चललेली आसा हांगा. लोकांक ते ग्रांटेड घेता. टायम येयलो जाल्यार सगळे लोकांक घेवन हांव ते सकयल देवन स्टॉप करपाचे आसतलो. कित्याक हांव कितेंय करपाक जालो लोकांक अशें दिसपाक नाका कित्याक बाबा हे हांगलो धंदो बंद करता. हांगालो धंदो इम्पॉर्टंट न्हू हांगलो मेन म्हणटा तो लोकांचो जीव इम्पॉर्टंट. आनी लोकांक लागून म्हाका ते स्टेप्स घेवचे पडले जाल्यार हांव ते नक्की घेतलो आनी हे फुडाकार घेवन हांव फुडें सरतलो.